येवकार तुमकां सगळ्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. प्रेझेंटली आम्ही आसा सांगोळडा आणि आमच्या बरोबर आसा रेस मागूस कॅन्डिडेट सोनल ZP आणि काँग्रेस पार्टी. अतुल, कशी कितें कॅम्पेन चलता तुमचे? आता इतले दीस जाले आमी रेस मागूस आमची ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा थंयसर आमची सोनल मालवणकर ह्याची कॅम्पेन एकदम बरी चालू आसा. आमी ऑलरेडी रेस मागूस आमचे कंप्लीट केले, तशेंच आमी पिलेन विलेज कंप्लीट केली आनी आयज आमी सांगोळडा विलेजीनसून चालू केल्ले आसा. सो हांगासरूय सेम बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा लोकांचो भाजप सरकाराचेर सारको राग जो आसा तो प्रत्येक घराक जेन्ना आमी वतात तेन्ना ते प्रत्येक जाण आमकां व्यक्त करतात की ते सारके BJPचेर रागावल्ले आसा म्हणून. आनी हेतून कळून येता की आतां पळयात तुमी तेंचे जे कॅन्डिडेट आसा तेंचे कार्यकर्त्यांक ते फुडें धाडटात प्रत्येक घरान पॅम्फलेट दिवपाक, पूण तेंचो कॅन्डिडेट जो आसा तेका ते फुडें धाडनात. कित्याक लोकांचे जे प्रश्न आसा तेजी उत्तर दिवपाक म्हाका दिसता खंय तरी भाजप सरकार खूब फाटीं उरतले किंवा कॅन्डिडेट फाटीं उरतलो. कित्याक सगळे जाण जे लोक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा ते BJPचेर सारके विटलेले आसा. आनी म्हाका दिसता की समज तेंचे कॅन्डिडेट प्रत्येक दारांचेर गेले जाल्यार लोकांचो आक्रोश, लोकांचो राग तेजेर विचारतले आनी प्रश्न करतले. म्हणून म्हाका दिसता आयज खंय ना खंय तेंचे कॅन्डिडेट डोर टू डोर भोंवना, फक्त नेमकी घरां चूज करता, थोडी घरां जे आपल्याक फेवरेबल आसा, आनी तशेंच कॅम्पेनींग तेंचें चालू आसा. ओके, सोनल मॅडम, कितें सांगपाचें दिसता, कशी जाली तुमची कॅम्पेन बीन? आज आमचो 11 डे रेज मागोस कॉन्स्टिट्युएन्सी जिल्हा इलेक्शन कॅम्पेन करता आमी. आमकां वयता थंयसर बरो प्रतिसाद मेळटा. आयज आमी सांगोळडा आसा. सांगोळडा आमी सकाळच्या 9:30 चालू केल्ले आसा, ते आतां सांज जाली तरी आमचे चालूच आसा. आमी प्रत्येक घरान वयता तेन्ना लोक सांगता आमी हे गव्हर्मेंटाक विटलेले आसा, आमकां हो सरकार नाका. हे सरकारान आमकां इतके त्रास केल्ले आसा की आमच्या भुरग्या बाळांचे शिक्षणाक कितें शिकयतले कितें करतले हाडटा कितली म्हारगाय वाडयली आसा, आमकां खूब त्रास जाता. तेन्ना आमकां चेंज जाय आनी ती चेंज आमी फावटी आमचें वोटींग करून कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो काँग्रेस सीट निवडून हाडून दाखयतले. ओके, प्रतीक्षा मॅडम. नमस्कार. आमचे रेस मागूसचे काँग्रेसचे ZPचे कॅन्डिडेट बाय सोनल मावळणकराक आमी हांगा आयज सपोर्ट करपाक आयला. कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळी कडेन आतां गेली फाटले 10 दीस प्रचार चालू आसा आनी लोकां कडल्यान एक असो बरो प्रतिसाद मेळत आसा काँग्रेस पक्षाक. हेजें मेन कारण की एक तर आमची कॅन्डिडेट फाटली कितली वर्सां कार्यरत आसा, बरेपणे तिने आपलें काम करून आपल्याक स्वताची एक अस्तित्व निर्माण केल्लें आसा आनी प्रूव करून दाखयल्लें आसा. लोकांच्यो समस्या तिने हाताळलेल्यो आसा पयलीं पासून. 2 टायम पंच मेंबर ती. आनी तशेंच लोकांचो बरो प्रतिसाद एक मेळटा कित्याक हे भ्रश्टाचारी जुमला पार्टी जी आसा, नांवां वयल्यानूच कळटा तांकां नांव आनी तेंचें आतां BJP उरूंक ना. एक्चुअल चेंज करून भ्रश्टाचारी जुमला पार्टी अशें करचे वेळ आयिल्लो आसा. घराघरांनी आमी भोंवता सगळी कडेन तेन्ना एक लोकांचें दिसून येता की ह्या सरकाराचेर गोंयकारांचो, नीज गोंयकारांचो विश्वास गेल्लेलो आसा. आनी विश्वास उरूंक ना. ना ते आसा तितले गांव तेंच्यांनी विकून खाल्ले, लँड माफियाक विकले. लोकांक इतले भ्रश्टाचार करून आयज बारीक बारीक घरां चलोवची कशी ती एक लोकांक निर्माण जाल्लो आसा प्रश्न. भुरग्यांक त्रास, घरान एवरी हावज होल्डान आयज अनएम्प्लॉयड यूथ आसा. बेरोजगारी इतली वाडलेली आसा आनी तितून जेंकां रोजगारी हेंच्यांनी दिले ते तेंचे सगळे उघड जाल्ले आसा. मागीर ते कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसूं, फ्री सिलिंडर दिता म्हटलेले आसूं, कसले अनएम्प्लॉयमेंट आसूं, बाकीचे गेले इच एंड एवरी सरकारी डिपार्टमेंटान आयज तुमकां भ्रश्टाचार पळोवपाक मेळटा. सो लोकांनी एक मनान ठामपणे निश्चय केल्लो आसा की BJPक म्हणटा ते ह्या टायमार खोट मारून भायर उडोवपाचें. आनी काँग्रेस पक्ष आनी जशी आमची एक स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट हांगा आयज काँग्रेस पक्षाची आसा सोनल मावळणकर, हेका इतलो बरो प्रतिसाद दिवन भरघोस मतांनी निवडून येतली हें म्हाका फूल खात्री आसा की आमचो जैत ह्या वाठारांसून निश्चित आसा. थँक्यू. अतुल, म्हाजो एक प्रश्न आहा तुज्या खातीर. आता रिसंटली एक सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ व्हायरल आसा. एक BJPचो लिडर, सिनियर लिडर
तेंच्यात BJP आनी BJP कार्यकर्त्याक शेम म्हणून असो वर्ड्स यूज करता, हेजेर तुजें कितें मत आसा? खंयच्या लिडरान म्हणटा तुमी? दिलीप पळयकर तेणी सोशल मिडियाचेर तशी बायट दिलेली आसा. कितें शेप म्हणून? तेंचे कार्यकर्ता जे आसा ते आरपोरा जेन्ना इन्सिडंट घडलेलो तेन्ना ते बड्डे पार्टी करताले. बेस्ड ऑन दॅट तेणी तांकां शेम म्हटलेलें आसा. हेजेर तुजें मत कितें आसा? आतां एक लक्षात घेवपाक जाय, आमचे जे आदले टुरिजम मिनिस्टर बाब दिलीप पळयकर हे एक बरें व्यक्तिमत्व आनी म्हाका दिसता की तांकां खबर आसा की भाजपचे कोण कितें कार्यकर्ते ते, कित्याक तेंच्यांनी ग्रास रुटारसून काम केल्लें आसा भाजप पक्षा खातीर. सो म्हाका दिसता खंय तरी जेन्ना आरपोरा हो इन्सिडंट घडलो थंयसर म्हाका दिसता तेंच्या नजरे समोर आयले की कार्यकर्त्यांची किंवा लिडरांची ही जी आतां सगळे जाण लोक मनात एक वायट दिसलेले सगळ्या गोंयकारांक की इतल्या जाणांचे जीव गेले. कोणाचो समज अशे बर्थडे सेलिब्रेट करताले किंवा आनीक कसल्यो पार्ट्यो करताल्यो, हेजेर सगळ्यांनी आपापल्या जाणांक एक रिस्पेक्ट म्हणून तेंच्यांनी आपापल्यो कॅन्सल केल्ल्यो आसल्यो. पूण म्हाका दिसता समज दिलीप भाई म्हणटात की अशें खंयच्या तरी लिडरान किंवा कार्यकर्त्यान सेलिब्रेशन केल्लें आसा जाल्यार ही एक सारकें चुकीची गोश्ट. आनी म्हाका दिसता की भाजप सरकार जो आसा वो जसो दिलीप भाई बीन आसले पळय तशें हेजेर ना. आतां खंय तरी फूल करप्शन आनी कंप्लीट मौज मस्तीचो सरकार जाल्लो आसा. कित्याक हांकां तुमी आतांच पळयात जो तेंचो फाटल्या दिसांनी जो नारो आसलो की हर घर जल, जाल्यार प्रत्येक खंयच्याच घरान हांगासर वताले तांकां नळ आसा पूण जल ना. आनी एक तांचो बरो आसलो एक नारो जे लोक म्हणटात की हे फक्त स्लोगनूच दिवपाक उरले आनी नव्यो स्किमीचेर नांवांच चेंज करपाक उरले. सरकार तुमच्या दारी म्हणून तेंच्यांनी हाडली स्कीम, पूण आमी लोक जेन्ना सरकारच्या दारी वता तेन्ना सुद्दां लोकांची कामां जायना. सो हो जुमला पार्टी जी आसा पळय हो जुमलेबाज आसा, फक्त जुमलाच करपाक उरलेलो आसा. आतां तुमकां बेस्ट एग्जाम्पल आतांचे हे आतां ZP इलेक्शन. पयलीं जेन्ना इलेक्शनां घडटालीं तेन्ना प्रत्येक कॅन्डिडेट डोर टू डोर वतालो आनी लोकांची विचारपूस करताले. पूण आयज ह्या ZP इलेक्शनाक हो जो कॅन्डिडेट आसा तो डोर टू डोर सोडून घाल, इवन म्हाका दिसता एक डिबेटूय करना किंवा प्रेस बायटूय तितलो दिना आनी लोकांचे कितें तेंचे डिफिकल्टी आसा ते जाणून घेना. म्हाका दिसता खंय तरी BJP सरकाराचे तकलेर सत्ता चडलेली आसा म्हणून ते लोकांक कांयच केअर करनासतना फक्त तांकां दिसता लोक बेश्टे मतां मारतले. सो आयज प्रत्येक वोटरान चिंतपाची गरज आसा. हो फक्त आमचे कॅन्डिडेट सोनल मालवणकरा खातीर आमी मतां मागिना, पूण जण एक वोटर जेका BJP सरकार ग्रांटेड घेता हे तेंच्यांनी आपल्या सेल्फ रिस्पेक्टा खातीर भायर येवन 20 तारखेक मत मारपाचें आनी काँग्रेस पक्षाक निवडून हाडपाचें आनी फक्त दाखोवन दिवपाचें की पीपल ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, आतां आमचे रेस मागूस ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी, दे कांट टेक वोटर्स फॉर ग्रांटेड. आनी ह्या BJP सरकाराक कंप्लीट भायर उडोवपाचो एक मेसेज धाडपाची की 27 एसेंब्ली इलेक्शनाक परते आतां एक आमचो काँग्रेसचो फ्लॅग परतो लहरातलो, तसोच इन फ्युचर ऑल्सो 27 आमी पूर्ण आमच्या गोंयान काँग्रेसचें सरकार करतले. ही कंप्लीट आयज तांकां मेसेज धाडपाची गरज आसा. थँक्यू. प्रकाश बांदोडकर, एक प्रश्न आहा तुमच्या खातीर. अशें मदीं या न्ही कॅन्डिडेटाक. प्रकाश बांदोडकर, तुमचो ओपोनंट जो आसा आयच्यान कॅम्पेन चालू जालेली आसा, तशेंच खुबसो सपोर्ट आहा. तुका कितें सांगपाचें दिसता ह्या हेजेर? पळय, आयज जे वेऱ्यां शांतादुर्गा टेंपला कडेन जे लोक एकठांय जाले तो मतदारसंघ कसलो, रेज मागूश, तो सुकूर नासलो या म्हापसा नासलो, तो रेज मागूश आसलो. पूण आयज तुवें पळयलां
थंय त्या जाग्याचेर रेज मागूसचे लोक, सालिगांवचे लोक, गिरीचे लोक आनी खंयचे म्हापशेचे बशी भरून हाडलेले लोक, हितून तुमकां कळोन येवंक जाय गोंयकारांक की BJPची जमीन हारल्या. तांकां कळोन येयलां की तेंचो कॅन्डिडेट हारता म्हणून आयज हे केदार नायकान हे सगळे भाड्याचे हाडून थंयसर पयशांनी हाडले काय कशे हाडले खबर ना, पूण बशी भरून भरून त्यो मारयोच्यो बशी भरून भरून थंयसर हाडून उबे केल्ल्यो. पूण हेजेर कळना BJP हारलेले आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार असलें हें पळय जिल्ला इलेक्शन जाता त्या इलेक्शनाक CM पार्टी प्रेसिडेंट हे येयनाक. हे आयज रेज मागुशान सारकी माणी मारून बसले. कित्याक बसले? म्हणजे तेंचे हारलेले आहा, तांकां खबर आहा तेंचो कॅन्डिडेट पडटा. आनी कित्याक पडटा? कारण हें जें पळय BJPन इतलीं वर्सां जें पळय करप्शन केलां, लोकांचेर जी म्हारगाय बसयल्या, लोकांचे रस्ते पाड घातल्या, हें जें पळय कितें गोंयान केलां हेजें फळ गोंयकार आयज तांकां दिवपाक रावल्या. म्हाजो आनी एक प्रश्न आसा. जो आयच्या तारखेन प्रचार चलता तेंच्यांनी खंय एक बुकलेट छापल्या, खंय कितें कितें हें केल्या, हेजेर तुजें कितें मत आसा? अरे बाबा म्हाका एक सांग पळयात, हांवें कांय करूंकूच ना आनी हांवें ते बुकार छापल्या थंय. लोकांक चड खबर आहा हेणी कितें केलां पळय ते फक्त कितें सांगतात, टेम्पलाक सावंड सिस्टम दिलें, चर्चीन सावंड सिस्टम दिलें, खंयच्यो त्यो लायटी घातल्यो. अरे बाबा त्यो लायटी घातल्यो, सावंड सिस्टम घातलें, तुमच्या बोल्सांतलें घातलां? तुमच्या बोल्सांतल्या पयशांनी त्यो लायटी घातल्यो, ते चर्चीक आनी देवळांचे सावंड सिस्टम दिलां ते पोरजेच्या लोकांच्या पयशांचे मरे ते. तुमी कित्याक रे बोपके मारता ते, तुमी कित्याक बडये मारता? हे पयशे लोकांचे, हे जिल्ल्यान फंड आहा ते कोणाचे? हेंच्यान हेणी जोडून हाडून दवरूंक ना थंय. हे पोरजेचे लोकांचे पयशे हे मोडटा गे. ओके. रुपेश सर, एक प्रश्न तुमच्या खातीरूच आसा. अशें आनी आतां रिसंटली आमच्या नदरेक येयलेले जे म्हाजी घर स्कीम हे आतां ZP इलेक्शनाक तुमकां हिट जातले काय ना, हेजेर तुजें कितें मत आसा? हावज रेगुलेशना खातीर खुबशे आयकपाक येता परत परत, आनी प्रत्येक कॅम्पेनाक ह्योच इशू भायर सरता. कितें सांगूंक सोदता? प्रत्यक्षान त्या स्किमीचो कितल्या गोंयकारांक, कितल्या स्थानिकांक फायदो जातलो हेजेर सगळें अवलंबून आसा. आयज जर आमी पळयशीत जाल्यार स्कीम काडलेली आसा खरी, पूण कितल्यान पंचायतीन एक एग्जाम्पल दिता हांव. कितल्यान पंचायत मेंबर आमी आसा, हांव आसा, सोनल मालवणकर आसा, जावं आनीक आसा मेंबर्स, पंचायतीन फॉर्मां अवेलेबल ना. पंचायतीन फॉर्मां अवेलेबल ना स्किमीची. जावं आमचे पंचायत मेंबर्स आसा तांकां कांय इन्फॉर्मेशन ना. मागीर ही लोकां पर्यंत स्किमी पावतल्यो कश्यो? म्हणजे लोकांनी हेंच्या दारांनी येवपाचें. म्हाजें घर न्हू, म्हाजें दार. आमदार म्हणटा जायत की म्हाजें दार, म्हाज्या दारान येयात तुमी, म्हाजें घर न्हू, म्हाज्या दारान येयात तुमी, हांव तुमकां फॉर्मां दिता, अशें जावंक शकना. म्हाका दिसता जर खऱ्या अर्थान जर ह्यो स्किमी बऱ्यो जर आसा, गोंयकारांक जर फायदो आसा जाल्यार त्यो स्किमी पंचायतींच्यान लोकां मार्फत पावोंक जाय. कित्याक सगळ्या मतदारसंघांच्या लोकांक म्हाज्या दारान यो हें सांगप बरोबर म्हाका दिसना. ओके. प्रतीक्षा मॅडम, एक प्रश्न तुमच्या खातीर आसा. तुमी आतां महिला काँग्रेस लिडर, वायस प्रेसिडेंट न्ही? प्रेसिडेंट. तर जेन्ना कॅम्पेन आसता खंयसर आतां पब्लीक मिटिंग्स जाता, आनी त्या मिटिंगेक जो तुमचो ओपोनंट जो आसा तो म्हणटा गोंयची उदरगत जालेली आसा, गोंयान प्रोग्रेस जाल्लेलें आसा, गोंयकार आतां फुडें सरता. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ओपोनंट म्हणटा पळय तांकां एक्चुअल तेंच्यांनी थ्रू एक्शन कांयच प्रूव केल्लें ना, म्हणून तांकां परत परत म्हाका दिसता हें म्हणचें पडटा की आमी उदरगत केलां, आमी गोंयचें कितें परिवर्तन केल्लें आसा. तुमी म्हटलेले भशेन आत्तां ओदो तेंच्यांनी पॅम्पलेट छापला, रिपोर्ट कार्ड कसो केला. इतलें जर कार्य खरेंच केल्लें आसलें जाल्यार एक्चुअल रिपोर्ट कार्ड प्रिंट आवट करून दिवपाची गरजूच पडची नासली.
तेंच्यांनी काय केल्लेच ना. सो म्हणून तांकां आतां बेश्टे फोटो घालून एक कार्ड करचें पडटा दाखोवपाक की आपूण बाबा कितें कितें केलां. आनी हो पक्ष आसा पळय भारतीय जुमला पार्टी, हो पक्ष फक्त जुमलेबाज आनी एक नंबर फटिंगपणा करपाक सारको नंबर 1 आसा. हे म्हाजें घर आसूं काय कसली हेंच्यो स्कीम आनी योजना आसूं की कितें उदरगत करता म्हणटा पळय ते हे सगळे लोकांनी आपल्या दोळ्यांनी पयल्ले आसा. हे फक्त फटिंगपणाच्यो स्किमी हाडटा आनी सारके तुमी टायमींग पळय, इलेक्शन आसता तेन्ना तेंचे खंयची तरी नवीन स्कीम येता फक्त लोकांक पिशान काडपाक आनी वोट ते तांकां दिसता की आमी अशें करून वोट बँक आमची खूश करतले म्हणून. पण लोकांकूय सगळ्यांक कळून चुकलेले आसा आनी लोकूय हुशार आसात. वोटर्सांनी ह्या टायमार पळयल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टीन कशें हेज्या पयलीं वेगळी वेगळी स्किमीची नांवां हाडले उदरगत करता. हे स्वावलंबी, आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर गोंय अशें म्हणटा पळय तेन्ना आतां सगळ्या ह्या भाजपच्या मंत्र्यांक CMांक लज दिसूंक जाय. अशें उलोवपाक सुद्दां लज दिसूंक जाय. व्हडली व्हडली उतरां फक्त भाशणांनी उलयतात ते आनी मोठ्या मोठ्या एअर कंडिशन हॉलांनी अशे व्हडले इव्हेंट करता आनी ती भाशणां दिता. एक्चुअल रस्त्यार येवन पळय रस्तोच ना. रस्तो चलपाक लोकांक ना आनी कसली उदरगत तुमी उलयता. हे सगळे एक व्हडले जुमला आसा फक्त वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक आनी लोकांचे मत मेळपाक. पण लोकांक कळयलें आसा की ही सगळी फटिंगपणां चल्ला आनी इलेक्शन सोंपलें तशें कांय मेळपाचें ना. टाय फिश जातले लोकांचे. माझा लास्ट प्रश्न आसा मॅडम, ZP कॅन्डिडेटा खातीर कितें अपील करूंक सोदता जनतेक? हांव सोनल मालवणकर, रेज मागूस कॉन्स्टिट्युएन्सी ZP कॅन्डिडेट. तुमचे कडेन काळजांच्यान मनांच्यान मागता, नमस्कार करून तुमचे कडेन मागता की तुमकां तुमचे बहुसंख्य मत म्हाका दिवन एक बरो कॅन्डिडेट तुमकां फुडें तुमचे कडेन वोट मागता तेन्ना तुमी तुमचे 20 तारखेर बहुसंख्य मत भायर सरोवन म्हाका वोट दिवन जिखून हाडात. थँक्यू. थँक्यू. हे तुमी सगळे लाईव्ह पळयताले गोवा रिपब्लीक 24 तास. जाता तितको व्हिडिओ शेअर करचो, लायक करचो. देव बरें करूं.